Goa, a land known for its beaches, its beauty, and its vibrant soul. But beyond the sand and sea lies a rich and powerful tradition of Goan music, woven into the very fabric of its villages, streets, and hearts. In the early days, music was more than entertainment. It was the way of life, from church choirs to village bands. Every sound told a story, every instrument carried an emotion. The trumpet, the violin, the mandolin. These weren't just instruments, they were extensions of the soul, passed down from father to son, mother to daughter. They echoed in homes, feasts, and parades. Goa has been home to several legendary musicians who left a lasting impact through their mastery of musical instruments. Chi Chocolate, a brilliant trumpeter often called the Louis Armstrong of India, was a key figure in Bombay's jazz scene and played a major role in early Bollywood music. Thomas Mistry Anda, known for his creativity and versatility, once playing the trumpet and drums simultaneously. He also composed music, mentored young talent, and directed his own theatre. His legacy lives on as a pillar of Goa's cultural and musical heritage. In villages like Aldona, children once lined up with shining eyes, eager to learn. Elders taught with patience, and students practiced with passion. There was no rush, no shortcuts, only love for the art. Aldona is one of the most beautiful and tranquil villages in Goa, known for its natural charm and timeless appeal. One such voice that rose from this tradition is Carmo Caridad Fernandez. With his trumpet in hand, he carried Goan music across the world, from local feasts to international stages. His melodies spoke the language of heritage and pride. Inspired by his father, who was also a skilled musician, Carmo began playing the trumpet at the age of 12. Though he had to leave school early due to financial difficulties, his passion for music never faded. हांव ल्हान आसलो आनी ल्हान आसतना म्हाका ते एकदम म्युजिकाची त्रांपेटीची म्हाका एकदम घुस्त आहलो म्हाका एकदम मागीर ते हांवें त्रांपेटूच घेतली वायल्यान बा सोडलें वेतालो मिस्त्री शिंबा शिकोवंक बा तें सोडलें आनी त्रांपेट घेतली आनी हांव ते त्रांपेट वाजोवंक शिकलो आनी सगळा उतीसर एक रेमेड त्रांपेटर म्हणून आहलो तेशी वेतालो शिकोवंक हाडलो न्ही थंय बारीन पुलीस बँडान म्हणटच म्हाका तें कांय न्ही कशें जालें आनी हांव शिकलो थंय उरलो वयर जायतीं वर्सां काम केलें आनी तातूंत फेलीच जावं एकदम हॅपी आनी पाक कांय आमकां तितलें मेळोन आहलें ती बारीक सेम मेळात म्हणटच आमी हांव तें म्हाका कांय न्ही कशें जालें आनी व्हडे खोशयेन हांव थंयसर प्रॅक्टीस करून बँडान जॉयन जालो बरें व्हडलें बँड तें 201 जाणांचें आनी बिगूल बँड ब्रास बँड आनी हें पायप बँड व्हडलें आहलें हें करून हातूंत सगळीं हांवें काडलीं वर्सां थंयसर उणें उणें 39 वर्सां पूण सिरीज केली हांवें ती वयर 201 जाणांचें बँड तें पायप बँड बिगूल बँड आनी ब्रास बँड तिनी मेळोन आमी मार्चींग वाजताले आनी सगळ्याक वाजताले व्हडले व्हडले प्रोग्राम कोणूय आमचो बँड मास्टर आहलो म्हातारो पळय तो पाकलो वो आहलो घालीच तिणी वयर म्हणटच ताचेशी
त्या दिवशी आम्ही सर्वीस केली खूप वर्सां उणी 40 वर्सां तरी सर्वीस केली हांवें पायी हाल्लो न्ही आनी हांव प्रॅक्टीस करून करून वाचतालें प्रॅक्टीस खूब हाल्ली म्हयनोभर एक प्रोग्राम आसल्यार म्हयनोभर प्रॅक्टीस चलो वय आनी खूब वाचताले आमी ह्या लागून त्या लागून आनी बँड सॉलीड बँड आसली एकदम बरें बँडान त्या आनी बरी प्रॅक्टीस करी खूब प्रॅक्टीस करूंकूय मेवताली आमकां आनी ह्यो प्रोग्राम आसल्यार खूब प्रॅक्टीस चलवताली आमचो बँड मास्तर हांगा आहा सर्टिफिकेटी पाक हो दीस सारको निरोगी आसलो आनी ताचेर म्हाका वाग आसलो एकदम मातशी कितें मिस्टेक जाली जाल्यार हांव येतालो एकदम आमकां दाराची दायेंतल्यान चावयेंतल्यान कळटालो कोण प्रॅक्टीस करता कोण प्रॅक्टीस करिना पळय तें व्हडलो आसलो तो एकदम आगोर मनीस फालिस्तीनी बँड मास्तर मागीर आनीक दोग बँड मास्तर आसले योग आराबीक आनी योग दोगूय आराबीक म्हणल्यार ते लागताले पाटीक आमची खूब प्रॅक्टीस करून मागीर आमी प्रोग्रामाक उबे रावताले वाजोवन प्रोग्राम बरे बरे प्रोग्राम येताले तांणी पेपर म्युजीक व्हडले 1812 ओव्हरच्यूर दुसऱ्यान रॅप्सोडी इन ब्लू आनी व्हडले म्युजीक काडी तो आमचो बँड मास्तर आसलो पळय तो मोठे म्युजीक काडी कितें सेक्शनान वयतुरां काडी 10-12 15 इलो हें म्हळ्यार खूब प्रॅक्टीस करी आमी आनी जाय तें आसलें 15 वर्सांची पयली मेवली न्ही मागीर मेवली 20 वर्सांची 20 वर्सां कंप्लीट जाल्यान पळय ती मेवली मागीर मेवली 25 वर्सांची वय हें करून सर्वीस उणें म्हाजें दिसता 39 वर्सां धर तूं 40 म्हणटा उणें 40 म्हजो डॅडी आसलो न्ही थंय म्हणटच म्हाका बरें आवडलें आनी व्हडलें बँड तें उणें 200 जाणांचें बँड 5 बँड बिगूल बँड तरी म्हणटच म्हाजे फाटल्यान दिसता तो आसलो चीप चॉकलेट उबो आरे हो कोणाक तो चेडो काय म्हण लागलो मागीर तितर कोण आसले जाणटे तांणी सांगलें कुलग्याचो मरे बाबू फ्लोरेस पळय तो कुलग्याचो म्हूण सांगलो म्हणून पायी आसलो आमचो भायल्यान म्हाजी तेन्ना म्हणटच हें करून तें जालें पूण म्हाका म्हण लागलो आरे तुका त्रास पेटूच पावो बरें कांतार करता म्हण लागलो तो चीप चॉकलेट म्हाका सांगलें कांतार बरें करिनी हांव आमी भाव म्हजो आनी हांव तेन्ना म्हाका तो म्हणूंक लागलो बरो म्युजिशियन जातले तूं ट्राम्पेट घे ट्राम्पेट शीक म्हूण लागलो हें म्हळें म्हाका ताणें मागीर हांवें ट्राम्पेटूच घेतली पायी म्हजो ट्राम्पेटूच वाजतालो म्हणून तें म्हाका बरें जालें मागीर ट्राम्पेट वाजोवंक ती दादलो आसलो ताचें नांव रेमीज ताणें म्हाका मागीर तें शिकयलें ट्राम्पेट मागीर 13 रुपया वाजोवंक वचोन 13 रुपया म्हाका दितालो तो आसलो पळय तो वायलिनिस्ट पणजेचो तावारीश म्हणून ताचे बरोबर वेतालो हांव 13 रुपया दितालो म्हाका 13 रुपया तेन्ना 13,000 कशे ते इतले सवाय वस्तू तेन्ना म्हजो माई कशी जाताली पयशे हाडून दिले म्हणटच ते मागीर माई कशी जाताली आनी सगल्यो वस्तू सवाय बरी हाडूंक मेवताली आनी आतां म्हणून ती सगळ्यांचो जाला मार्गार रेडियोन वाजलां हातून रेडियान दुसऱ्यान आरिना हॉलांनी वाजलां शो व्हडले शो ते जाताले आनी तशेंच लंडनाकूय 2 फावट पावला लंडनाक थिंगसरूय व्हडले शो ते सगल्या बँडा बरोबर इली बँडांनी कितें दिसप पळोवंक चेडवांची बँडां आनी चेड्यांची बँडां एकदम बरें दिसप पळोवंक सॉलीड बँडां शी तेले आनी कोणाक पळोवंक मेळना पळय तें प्रॅक्टीस करीत आनी बरें शिकत भुरगे जाल्यार ते बरें फुडार करूंक पावतले आनी बरें जातले बरे म्युजिशियन जातले म्हळ्यार प्रॅक्टीस खूब हेची ट्राम्पेटीची म्हणटा ती प्रॅक्टीस तुका डेली 1 वर तरी वाजोवंक जाय 1 वर 1.5 hour
अर्द्या वर पासून प्रॅक्टीस करून केल्यार बरी पूण एक वरभर तरी करूंक जाय न्ही प्रॅक्टीस तेन्ना म्युजिशन बरो जाता न्ही व्हड्याक बऱ्याक पडटा इजी पयली आनी लायट मातशें वाजोवपाचें हार्ड न्ही हाका भिवंक उपकारना ही एकदम बरी ट्रम्पेट लायट येता ती ही करून येता ही मेजो करून येता पळय म्हणटा ती हाका ही मातशी हार्ड सिंगींग करूंक मातशी एकदम हार्ड. My husband is very supportive. My children also, both my son and daughter also, they are very loving, humble. Both are very humble. In 4:30, getting ready by 5:30 is to get ready. Very hard working. I am hard working because in public secretary band is not an easy life. It is very hard working because I have seen them. In practice, it is everything is easy. Nothing's come by without hard work. Nothing you can't come up without a hard work. First starting everybody, any business you do, hard work is there. Then only Jesus blessed you. Back in Goa, Carmo continues to reflect on his musical journey and its purpose. He sees today's youth drifting away from traditional instruments, distracted by modern technology and the race for quick success. He encourages them to rediscover the joy and discipline of music and to see it not just as a talent but a way of life. His message is clear. There are no shortcuts to success, only hard work, patience, and dedication. One trumpet, one dream, one legacy. Mr. Carmo Fernandez.